भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पाव ओंकारी मोरये हालेलुया कित्याक सोमी करूनच जिवान जाला हालेलुया प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोष तुवें दया केली ताच्या माये ओंकार मरे मरे फात सासण्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या पिता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बाप्पा पिता आणि पवित्र आत्म्या देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तपेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा प्या खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वदा आमेन. Psalm 138 verse 1. सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घ दिता तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. एक घडी आमचे दोळे धांपया. ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. सगळी रात ताणें आमकां राखून व्हेला. हो दीस पळय परत आमकां पळोवंक ताणें आमकां फावो केला. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता ह्या सकाळच्या वेळार. बापा तुका आमी वाकणटाव तुका आमी दिनवासताव तुका आमी होगळसिताव कित्याक तूं बरो काकुदार दयाळ आनी विस्वासी. तुज्या भुरग्यांक हर एक दिसा राखून उरताय आनी सांबाळून उरताय. तुज्या अगणीत मोगान हर एक दिसा आमकां तूं भरताय. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू 12व्या दिसाची एक भासवणी. ती भासवणी ही जावन आसा की उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 पळया. जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 2 अपरव्यार म्हणटा की हांव तुजे तावणी एक व्हड परसा उबसयतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. तूं जातलोय एक आशिर्वाद. देव अब्राहमाक म्हणटा भोव अपुर्बायन जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 2 एकडे परतून आमी वाचया. एकडे बरं. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा हांव उपसयतलो तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तुजें नांव आज हांव वर्तें करतलो. देव अब्राहमाक म्हणटा तुजें नांव आज हांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. आज शुक्राच्या दिसा देव जण एकल्याक म्हणटा की पुता तुवें जावंक जाय तुज्या कुटुंबांत तुज्या घराब्यांत एक आशिर्वादीत जावंक जाय. इकडे परतून पळया. सर्वेस्पर अब्राहम म्हणलें तुज्या देशांतलो तुज्या दायजा गोत्रांतलो मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. वर्स 2 हांव तुजे तावन एक व्हड परजा उपसयतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद. तूं जातलोय तुज्या घराण्यांत एक आशिर्वाद. तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत तूं जातलोय आशिर्वाद. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा आमी आशिर्वादा जोडून घेवच्या तसली जावंक जाय. आमच्या जिवितांत बेसांवां अनुभव करून घेवचे तसली जावंक जाय. त्या खातीर देव म्हणटा अब्राहमाक तूं जातलो एक आशिर्वाद. आनी प्रत्येक तर वर्स 3 पळया. तुजेर आशिर्वाद घालतल्याचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. कोण आज तुजेर आशिर्वाद घालता
तांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो कित्याक तूं एक जातलो आशिर्वाद. म्हज्या मगच्यानो सेकंड सामुएल चॅप्टर 7 वर्स 9 पळया. दाविदाची बापुरबेची भासून हेगडे वाचचे आमी. तू गेलोय त्या सर्व जाग्यांनी तू गेलोय त्या सर्व जाग्यांनी हांव तुजे सोवे असलो हांव तुजेर सवे असलो. आणि हांवें तुज्या सर्व आणि दुस्मानांचो हांवें तुझे सर दुस्मानाचो तुझ्या दोळ्या मुखार नाश केलो. तुझ्या दोळ्या मुखार हांवें नाश केलो. पृथ्वीच्या महान पुरुषांच्या पृथ्वीच्या महान पुरुषांच्या नावापरी नांवा बरी हांवें तुझे नाव प्रसिद्ध हांवें करतलो. तुझें नाव प्रसिद्ध केलो. हांवें तुझें नाव प्रसिद्ध करतलो कित्याक हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. दावीदा म्हणटा कित्याक दावीद गोलियाताच्या मुखार रावल्या वेळार गोलियाताक म्हणटा गोलियात दावीदा पळय हसता आनी दावीद म्हणटा की गोलियात तूं भियाते तूं आज म्हाका म्हण हसते आसे हांव तुज्या बरी तालवार आनी कितें पळय घेवन हांगा येवना हांव आयला जिवंत देवाच्या नांवान. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 पळया. आज दावीद म्हणटा की तसो एक भुरगो जावन असतो. दावीद म्हणटा की हांव कितेंच घेवन येवना हांव आयला जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुज्या मुखार उबो रावला आनी तो देव आज तुज्या म्हज्या हातान घालतलो आनी तो देव आज तुज्या सगळ्या तुज्या करण्याक शिक्षा फावो करतलो. आज तो देव तुका पळोवंक येतलो. हांव देवाच्या नांवान आयला. म्हज्या मगच्या न्हू आशिर्वाद आमी जोड घेवची जाल्यार देवाच्या नांवान उबे रावूंक जाय. आज दैवीक सगळं अनुभव करचे जाल्यार जेजू क्रिस्तच्या नांवान उबे रावूंक जाय. म्हणल्यार पूर्ण भरोसो ते जेजूच्या घासूंक जाय. तो जेजू म्हज्या सांगत आसा तो जेजू म्हज्या आदाराक आसा तो जेजू म्हज्या लागीं आसा. हर एक दिसा जेजूचो पाटलावदार जावन हांवें जिवंक जाय. जेजूचो पाटलावदार जावन रावचो म्हणल्यार म्हजे भितर हागे मोसोर गर्व अहंकार हे सगळं वायटपणान पयस करूंक जाय. देवसराच्या कुत्तांत हांवें पाठ करूंक जाय. आशिर्वाद देवून येयचे जाल्यार हांवें देवा सांगी एक जावन रावूंक जाय. बेस हांवें जोड घेवचे जाल्यार त्या बळवंत देवाच्या हातांत हांवें रावूंक जाय. जायते फावटी म्हज्या मगाच्या न्हू आमी कितले फावटी म्हणटा देव कित्याक म्हज्या जिवितांत आशिर्वाद करिना कित्याक म्हज्या घरांत आशिर्वाद ना कित्याक म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत आशिर्वाद दिना आशिर्वाद ना. आमी एकामेकाक बगसूंक तयार जाल्या आमगे आणखी आमच्या तोंडांतल्यान शिराप येते आसा आणखी एकामेकाक सकयल घालते आसा आणखी आमच्या जिवितांत मोसोर भायर सरते आसा. कोणेय वयर गेल्ले आमकां पळोवंक जायना थोडे फावटी. आज एकच जिबेन आमी त्या देवाला मागता आनी स्तुती करता त्याच जिबेन दुसऱ्यांची खेबडाय उलयता वायट करता आज नाका जाल्ले म्हणटा आनी तांकां सकयल घालता. एक कडेन चिंतून पळया हांगा दावीद भुरगो जावन असतो. दावीद म्हणटा की हांव कोणाच्याच नांवान येवन गोलियात हांव आयला म्हज्या जिवंत देवाच्या नांवान. त्या देवाच्या बाध्यता तो देव म्हजो मोग करता तो देव म्हज्या सांगात आसा हे म्हजो अनुभव जावन आसा. आमच्या कश्टांत आमच्या दुखांत आमच्या अनवरां मध्ये आमच्या अस्पताच्या मध्ये म्हज्या मोगाच्या न्हू पयल्या फावटी आमी त्या देवाल्या बोगसाड्या मागूंक जाय. दुसरें देवाच्या सांगात आमी रावूंक जाय. तेन्ना खंयची सकत तुझे जैत पडची ना. जकार्या 2:9 म्हणटा की आज देवच तुझ्या भोवती उज्याचो पागोर जावन रावता केदाळा तूं देवा सांगात रावल्या वेळा तुज्या विरुद्ध कोणाकच येवंक जावचें ना कोणाकच येवंक जावचें ना. जावं फुरो सलवणी जावं फुरो दुबळीकाय जावं फुरो वायटपण ह्या ब्रेस्तारा म्हज्या मगाच्या न्हू कालच्या दिसा एक भाव एक 3 वरां म्हाका मेळोंक आयलो. जायते लोक पयलेच मेळोंक येता. एक भाव मेळोंक आयलो तो म्हणा लागलो की ब्रदर लाखांनी लॉन आसा जाल्यार हर एका ब्रेस्तारांक मागण्या येता आसतना येवक्रिस्तान ते जिजले दिश्ट कांसोर मागता आसतना इतलें रीण आसते जीव काडीच्या परिस्थितीर आसलो जाल्यार रीणकारांक हांवें इतलें सांगूंक सुरू केलें की मागण्याची सकत म्हज्या जिवितांत दिवन येयली आनी ते जेजूचे भरोसोर हांवें इतलेंच म्हणलें की जेजूच्या नांवान हांव तुमच्या मुखार उबें रावलां आनी त्या जेजूच्या नांव हांव तुमकां सांगता की तो जेजू तुमची रीण फारीक करून म्हाका फावो करतालो आनी हांव तुमचे एकच एक पयशे हांव दिनासतना रावचो ना हांव दितालो. ब्रदर फाटल्या 6 म्हयन्यांत हांव सुमार लाखांनी हांवें पयशे रीण फारीक केले आनी म्हज्या जेजून म्हाका आदार दिला कित्याक हांव जेजूच्या नांवान उरता म्हज्या जेजूच्या न्हिदता म्हज्या जेजूच्या नांवान काम करता आनी हर एका समस्येंत हांव जेजूनच म्हाका वाडता केलें. ह्या रिणान पडच्या पयलें हांव मागण्यान नातलो
हांवें रिणान पडच्या पयलीं सुमया सांगता नासलो जेन्ना त्या सुमयेचे उत्तर हांवें आयकूंक सुरू केलें बायबल हांवें पयल्या फुडें म्हज्या जिवितान सलवणीच्या वेळा उक्ते करूंक सुरू केलो त्या दिसता म्हाका धैर्य मेळ्ळें म्हाका बळ मेळ्ळी म्हाका कृपा मेळोंक सुरू जालें हांवें पयले वाचते जुवांव शुभ व्हरता एकांत 1 ते 14 वळी पर्यंत एक 5-6 फावटी वाचूंक सुरू केलें हांवें त्या दीस कितेंय म्हज्या काळजांत एक उजो लासूंक सुरू जालो जुकाणीच्या परिस्थितींत हांव देवाच्या उतराद्वारे हांवें बचावाची वाट धरली नवें जिवीत हांवें अनुभव करूंक सुरू केलें ब्रदर आज ते जिसून म्हाका साल्वार केला ते जिसून म्हाका साल्वार केला वय म्हज्या मगच्यान त्या खातीर भुरगो जावन 27 म्हणटा गे गलियात तो देव आज तुका म्हज्या हातान घालतलो कित्याक हांव त्या देवाच्या नांवान उबो रावला आज तुमी तुमच्या कश्टान अनवरान दुखाच्या वेळा अन्याय तुका कोणें अन्याय केल्ल्या वेळा कोणें तो घात केल्ल्या वेळा कोणें सकयल गेल्या वेळा कांयच म्हणनाका शांत रावा ते जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उबे रावा तुमी जैत जोडून घेतल्यात कित्याक तो जेजू मात्र जैतेवो जाला ताणें ह्या सगळ्या वस्तूचे जैत वेला तुमच्या जिवितांत कितली सलवण येवं दी जेजूच्या नांवान तुमी उबे रावतात त्या सलवणेंत तुमी जैत जोडून घेतल्यात त्या सलवणेंत जैत जोडून घेतला जावं फरक केदे व्हडलें रीण जावं दी केदे व्हडलें कश्ट जावं दी केदे व्हडलें मारेकार पिड्या जावं दी केदे व्हडलें अनवरां जावं दी कोणीय कोणाची सलवणेची उतरां जावं दी तुमच्या जिविता भितर ती रिगची ना कित्याक देव तुमच्या पक्षान आसा देव तुमच्या संगात आसा त्या खातीर उत्पत्ती पुस्तकांत आमकां परतूर म्हणटा की अविश्वास 17 वळी 4 ते 6 म्हणटा की एकडे वाचचे आमी हो तो सल्लो हांव तुजे कडेन करता तो आ. सबार राष्ट्रांचो बापूय तूं जातलोय आ. ह्या फुडें तुजें नांव अब्राम न्हय आ. तुजें नांव अब्राहाम जावंक जाय आ. कित्याक हांव तुका सबार राष्ट्रांचो मूळ बापूय करतलो आ. हांव तुका फळां बरीत करतलो आ. आनी व्हड संतत तुका दितलो आ. राय तुजे तावन उब जातले पळय अब्रामाक कितें बसयला त्या देवान ते सगळे अब्रामाच्या जिवितान पूर्ण जालें म्हज्या मगच्यान आज 12व्या दिसाच्या बसवण्यात देव तुमकां आशिर्वादीत करतलो ही बसवणी तुमच्या जिवितान पूर्ण जावं दी आशिर्वादा तुमी गेल्ल्या थंय आशिर्वादा तुज्या कामां थंय आशिर्वादा तुज्या कंपनीन आशिर्वादा तुज्या घराब्यान आशिर्वादा तुज्या जाग्यान आशिर्वादा तुज्या जिवितान आशिर्वादा तुज्या भुरग्यांच्या जिवितान आशिर्वादा तुज्या गांवाच्या जिवितान आशिर्वादा तुज्या बायलेच्या जिवितान आशिर्वादा तुज्या हर एका फुडारान आशिर्वादा घेतला तुझ्या देवा थंय तूं बळवून जावन राव एक घडी त्या देवाक आमी अर्घा दिवया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया कशें अब्राहमाक कितें देवान बसयला ते सगळे बसवणी त्याच देवान पूर्ण केले आज तसो देव तुकाय बसयता म्हज्या पुता भिया नाका आज तूं जातलो एक आशिर्वादीत आनी केदीच तूं सलवसरें हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो हे गायनाद्वारे तसो मी अर्घ दिता आसतना हांगा असते 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसतलो दुखांनी सुख रसतलो तो सांबाळटा जाणेकल्यांक तोच सांबाळता सदा जिणयेंतल्या कश्टा वेळार जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखा दोळ्यांनी भरता दुखांनी सुख रसतलो दुखांनी सुख रसतलो तसो सांबाळटा सदा तोच सांबाळता म्हज्या सदा भावानी म्हज्या भयणी चंचल जायनाका तांच्या दिसा चंचल जायनाका कंगाल जायनाकात कित्याक देवाचें उतर म्हणटा आय साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सर्वेस्वर आपला परचेक सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सोडचो ना आपल्या परचेक तो सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सोडचो ना चंचल जायनाका त्या सकाळीच्या वेळार आयच्या दिसा चंचल कित्याक तो आमच्या सांगत आसा कंगाल जायनाका आसतलो पोंच पर्यंत आसतलो पोंत पर्यंत सदांच हांव तुज्या लागीं म्हणटा सदीस हांव तुज्या हांव कोडयाळदावन उलयतां
म्हज्या बायेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या बायेक हृदयात दूख आसली. ताका डाक्टरान एंजियोग्राम करीचें म्हळें. एंजियोग्राम केल्यार दूख रावोंक ना. सदांच ते दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें सदांच देवाचें उतर रिपीट करतलें. आतां तें बरें आसा. देवाक जावं महिमा. आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक पाद्र्याबांक हांव देव बरें करूं म्हणटां. साक्ष दिवंक वेळ जाल्ल्या खातीर देवा लागचें भोगसाणें मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. ಪ್ರೇಸ್ ಲಾರ್ಡ್ ಅವರ ಹಾನುಲೈತ ಬೆಳ್ತಾಂಗಡಿತಾವನು ದೇವನ म्हज्या जिवितान सुमाराच्या पयल्यात रावगडांतल्या राखल्या शांती समाधानला पयलां. पूण आयच्या दिसा हांव काम करच्या वेळार ऑटोमॅटीक शटरच्या बंद आसलो. त्या घडयेर सडन शटर क्लोज जातना म्हाका कळीत नासलें. म्हज्या घुमटेक लागून जाता आसतना हांवें घुमटी सुकयली. नाजाल्यार म्हज्या घुमटेक हानी जावन म्हज्या जिवाक हानी जावचे संदर्भ आसलो. त्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां. व्हडल्या अवघडांतले बचाव केल्ल्या खातीर देवाचो मोग ससनाक धाकता. तशेंच म्हाका व्हडण्यांतले म्हाका देवान सुटकारा पयल्या. देवाक अर्गां दिता हांव. प्रेज द लॉर्ड. 5 पासून आम्ही जण एकले उसारया आणि अंगाचे 2 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 26 तो तुमकां आदार दिता. पवित्र आत्मो आमकां जण एकल्यांक आदार दिता. सांगाता म्हणया तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचे ते आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसरूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. आतां पळय, पवित्र आत्मो आमकां चलयता. पवित्र आत्मा आमकां चलयता. ह्या वेळार सांगाता म्हणया सताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पाठयतलो. तो आपल्या सक्तीचे कांयच उलोवचो ना. आपणें आयकल्लेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो. आतां जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26. तो तुमकां शिकयता. पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता कितें करचें, त्या दाळाक खंय उबें रावचें, कशें उलयचें म्हणून पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता. आतां म्हणया पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. रिव्हेलेशन चॅप्टर 2 वर्स 7. तो तुमचे कडेन उलयता. पवित्र आत्मा तुमचे कडेन उलयता. सांगाता म्हणया पवित्र आत्मा पवित्र सभेक सांगता. ते आयकोंक मौन आसा तो आयकोंक. जैते वोन जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसल्यांक जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितालो. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2 वर्स 10. पूण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगड्याप्यो केल्यात. कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूची देवाच्या गूण संगतेची लेगून सोदना करता. हालेलुया हालेलुया. हांव म्हजे विशयी एक सक्स दिवंक आशेतां. म्हजें एकलो फ्रेंड ताका पांयांक पुरो धडके पडुल्ली. सो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तें आतां बरें म्हळ्यार गूण आसा. इतल्या व्हडल्या देवान अजाप केल्ल्याक देवाक अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. आनी एक म्हजी सक्स, म्हजी मम्मी पांयाची घंटी तिका दुख आसलें. सो हांवें ब्रदर प्रकाशाक सक्स घाली. बट ती आतां हुशार आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव सिसिलिया मानयम पारेतावन हांव म्हज्या पुताची सक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक दांत दूख आशिल्ले. दांताचे वयर मांस आयिल्ले देखून कांय खावंक जायनासलें आनी आमी डॉक्टरा कडेन दाखयलें. ते जाल्यार डॉक्टरान ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगलें. ते जाल्यार आमी प्रकाश ब्रदराक पिटिशन घाल्लें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ती सदांच रिपीट करनाशिल्लीं. आतां ताका कंप्लिटली उणें जाला. इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजां लावन हर्गां दिता. हर्गां तुका सोम्या जेजू. होगलात तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. आनी आमचे खातीर मागल्या प्रकाश ब्रदर आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. मगाळा बापा
जसे अब्रामाक तुवें बसयलाय आज आमकांय तुवें बसयलाय बाप्पा आमकां जाणेकला आशिर्वादीत कर आयचो दीस नंदन जाल्लो जावं दी कोणाची जिवितांत सलवणी आसा लाखांनी करोडांनी रीण आसा हॉस्पिटलान आसा कोणाचो आदार ना जीव काणगी जेम चिंतला दुसरी वाटच आमकां मेळना तसली सलवणी आमच्या जिवितांत येयला बाप्पा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां दोन नितळ कर वायटता निवार अनवरातां सुटकला पळय सगळी कावचिणी भिरांत अस्कत असमाधान आमकां सोड नसू दी आशिर्वादीत कर बेसांवांनी भर कृपेन भर आमी हाता गेले कामां पोंता पळय तुज्या वर्त्या सक्त्यान आमकां भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू तुमी हाता गेले सर कामाचेर तसो सर्वेस पोर देव जेजू क्रिस्ताच्या मुखांतर पवित्र आत्म्याची उदयशी तुमचेर आशिर्वादीत करूं दी आमेन प्रत्येक तरान आज शुक्रार आम्ही अनाउन्स केल्या प्रमाणे सांजे 3 तावन 7:30 वरां ओपन आउटरीच जावन आसा कर्मलाइट फादर्स रिट्रीट सेंटर डिवायन फ्रिंग्स शेलीम लोलियम गोवा त्या सुवातेर सुकान आसतना पोस्टर एकदम धाडले आसा सुकान आसतना येया ह्याच एप्रिलचे 28, 29, 30 इन्नर हिलिंग रेसिडेन्स रिट्रीट नावा दिनांतल्यानी विज्ञ नावा दिया येया आनी सोम्याच्या मोगात बळवंत जावन आमी रावया तशेंच एप्रिलचे 23 आनी 28 पर्यंत कोंकणी म्हासव रेसिडेन्स रिट्रीट डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिंगूर पट्टा त्या सुवाते केरळा हांव थोडे दीस त्या सुवातेर आसतलो आनी जायते याजक पाद्री आनी आसतले कोणाक वेळ आसा येया आनी कोंकणी महोत्सवांत तुमी भाग घेवन सोम्याच्या मोगाचो अनुभव करा तुमचो दीस समधी आशिर्वादांनी भरलेलो बेसांवांनी भरलेलो कृपेन भरलेलो परतच्या टेस्टिमनी आयकुया आमेन हरकां जेजू होगलाप जेजू स्तुती जेजू म्हजी दोन साक्षी दिवंक हांव आशेता पयल्यान म्हजी साक्ष म्हाका हांवें पोटाचें स्कॅन केल्लें एबडोमेन स्कॅन करतना म्हाका म्हजो रिपोर्ट स्कॅनिंगांत रिपोर्ट आयलो सिस्ट आसा म्हणून सिस्ट व्हडल्या जाला म्हूण सांगलें म्हाका ऑपरेशन करूंक सांगलें हांवें देवाचेर भरोसो दवरून किर्तन 121 रिपीट करनंत रावली मागीर हांवें आनीक डॉक्टरा कडेन स्कॅन केलें परत्यान स्कॅन करतना म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो त्या देखून काळजांत हांव अर्गां दिता तशेंच म्हज्या धुवेक एक सिस्ट आसलें ताका 6 म्हयने वखद करीचे म्हूण सांगलें पूण ताणें 3 म्हयने वखद केले आनी 3 म्हयने मागीर आमी वर्ड ऑफ गॉड वचून आसल्यान तशें किर्तन 121 वचून रावल्या मागीर ताका टेस्ट करतना ताचोय रिपोर्ट नॉर्मल आयलो त्या देखून काळजांत हांव अर्गां दिता अर्गां जेजू क्लाप जेजू स्तुती जेजू तशेंच हांवें म्हजो साक्ष दिवंक लेट केल्ल्याक देवा कडेन पश्चाताप भोगता प्रेज द लॉर्ड थँक यू जीसस हांव उडपीतां उलयतां हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां म्हाका 18 वर्सां पयलें ओपन हार्ट सर्जरी जाल्ल्या उपरांत हांव बरी जाल्ली ह्या दिसांनी म्हजें हार्ट बीट चड जालें हांव मागण्यांची रेमिया 33:6 हे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करताली आनी सदांय सकाळींची मिसा केली आनी जिसू कडेन मागताली म्हजें एक्स्ट्रा हार्ट बीट गूण जावंक आनी रिपोर्ट नॉर्मल येवंक आनी हांव डॉक्टरा कडेन टेस्टाक गेली रिपोर्ट नॉर्मल आयिल्लो म्हजें एक्स्ट्रा हार्ट बीट गुणे जावंक डॉक्टरान गुळी दिली आतां हांव बरी आसां जिसून म्हाका आपण गूण केलां हें मिसाच्या बलिदानान जाल्लें आजाप थँक्यू जीसस अर्गां बापा होगळाप जेजू जे पवित्र आत्म्याक आनीक साक्ष आमच्या घराचें काम एकल्यान पाड केल्लें ताका काम गोत्तू नासतना आमी जेजू कडेन मागलें आनी आमकां दुसऱ्या एका मनशाक फोव केलें आनी आमच्या घराचें काम बऱ्या तरान जालें थँक्यू जीसस प्रेज जीसस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव म्हज्या 6 वर्साच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां ताचे केस जगतले हांवें डॉक्टराक कन्सर्न केल्ल्या वेळार ताका थायरॉयड टेस्ट करचें म्हणलें म्हाका थायरॉयड खाल्ल्यान भिरांत दिसलें हांवें ब्लड टेस्टाक दिवन येवन 3 वरांच्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार मागलें आनी रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यार टेस्टिमनी दिता म्हणलें आनी रिपोर्ट नॉर्मल आयलो साक्ष सांगूंक वेळ जाल्ल्या खातीर बोक्साने मागता अर्गां तुका जेजू महिमा तुका जेजू होगलाप तुका जेजू हालेलुया
प्रेस द लॉर्ड. म्हजें नांव सुनीता आनी देवान म्हज्या जिवितान केल्ले एक व्हड उपकारा पासत हांव देवाक अर्ग जावन हे टेस्टमनी धाडटे आसा. आमचे शिपमेंट मस्त दिसांत हांव कस्टमसांत फसयल्लें. कितें केल्यार वाटच मेळनातली. मस्त आमी ट्राय केलें, बिलकूल आमकां वाट दिसना. देवा कडेन मागतलें हांव दीस रात हांव देवा कडेन मागतलें, कित्याक म्हणून म्हाका मॅनेजमेंटांतल्यान मस्त प्रेशर आशिल्लो. देवान फायनली वाट उक्ते केली आनी तें शिपमेंट क्लियर जालें. देखून धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आनी देवाच्या लागीं वचोंक आमकां वाट दाखयल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा.